Hi, my YouTube family. Myself, Classy, my Mr. Valencio, and my son, Clencio, welcomes you all to our YouTube channel. Kesha Sogli, Ahai no Bori. Hi, my YouTube family. Ahai no Bori Sogli. Ami Hai Bori. Na, open केल्या. आम्ही हाय बोरी आता आम्ही कार वॉश करपा वयताय आता इवनिंग जाली आता इवनिंग ब्लॉग स्टार्ट करता कार वॉश करपा दिताय हे थिंगा हांगासाय ग्लोरिया सर्विसिंग सेंटर थिंगा आता हांव डाडा वयताय ओके सो मागीर मेळटा तुमकां बाबा आता ना वयला आतां तो रॅम्स चयता त्या म्हणून हांव वचोन येता डाडा थिंगा दुत्तले आनी हांव घरा येतलें बायकान डाडा बायकान येता न्हू गाडयेन वयता चल मागीर मेळटा ओके आम गाडी धुवपा आयल्याच हिंगा हां हेल्मेट कितें करपाक गाड आयकला हेल्मेट हिंगा आयला आमी गाडी धुवपाक हांव वयता घरा आनी दाडा रावतलो 1 hour लागतो सो गायज हांव येयली घरा बायकान येयलें दाडा तिका मागीर 5:30 हांव वयतलें गाडी हाडपा 5:30 म्हळ्यार जातो सो मागीर दाडा हांवें सांगलां कॉल कर म्हणून जाले उपरांत मागीर वयता हांव ओके आनी बाबाली धायता हांव सो मागीर मेळटा तुमकां ओके सो गायज दाडान आतां कॉल केला 10 मिनटांनी येवंक आतां भायर सोरो सोदतालें चोयला बारीक पावस झोडटा एको रेनकोट मागले हे सांग म्हाका वयर राव रेनकोट इथे देर एकूत गो चोय देर एकूत धापता चोय हे धापला क्लेवान चोयता तशें वयता मातसो बारीक जोडटा ओके मागीर मेळटा तुमकां बारीक जोडटा तो चोय जालें सो गायज हांव येयलें गाडी घेवन आतां येवन च्या पितालें च्या पिवन जालें आतां वयता न्हांवपाक हाडली हांव तुमकां दाखयतलें खंय तें बरें धुयताय तें ओके सो मागीर मेळटा तुमकां वयता न्हांवपाक हाय माय यूट्यूब फॅमिली गूड मॉर्निंग कशें सगलीं हाय न्हू बरी बरें म्हाका थंडी जाली देखून काल ब्लॉग बी घालूं ना काल सॉल शूट करून दवरलेलें मागीर जायना जालें म्हाका घालपाक थंडी जाली थ्रोट बी दुखपा लागलो फूल बॉडी दुखपा लागली तुका बेगीन न्हिदलें काल पण आयज बसून दुखता बॉडी आतां टॅबलेट घेयल्या फार्मासी गेलो टॅबलेट हाडपाक विक्स खाता विक्स चॉकलेट खाता टॅबलेट घेवन मातशें बरें दिसलां आतां न्हिदतलें हांव ओके सो कालचो ब्लॉग आयज येतलो आतां घालतलें हांव अपलोड करतलें ओके सो तुमकां एक रेसिपी शेअर करतलो ती चोयात ओके हाय फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कशें सगळीं बरीं आहाय न्ही हांवूय बरो आहा जायत दिसांनी आयज हांव तुमकां हें दाखयता ब्रिंजला ती हें आसा तें उज्या भाजून कोताय तें रेसिपी म्हाका कोंकणीन तें कितें म्हणटाय तें खबर ना हिंदीन बेगन काय बत्ता म्हणटाय सो तुमचे तुमी कोऱ्यान तुमी हाय आनी म्हाका सांगाय कमेंटां तें कोंकणीन कितें म्हणटाय तें तुमकां खबर आहा जाल्यार आनीक चोयात म्हगे रेसिपी ट्राय करूया आनी हांवें चोयात हांवें ट्राय केल्ली आनी फर्स्ट टायम हायल्लें हांव केन्ना हायनासलो ब्रिंजल बीन सो फर्स्ट टायम हांवें हायलें म्हाका लागलें ओके बट हें ब्रेडा लायना हायल्लें बिश्टें म्हाका लायक ना ब्रिंजल बीन म्हाका एक्चुअली वेज हांवें लायक ना सो ट्राय केला हांवें बरी आहा बरें लागता तुम्ही कोणचे तुम्ही हाय म्हाका सांगा कशें लागत तें ओके
एक्चुअली हांव थिंगा ब्रिंजल म्हणपाचें थिंगा हें कॉलीफ्लावर म्हणला सो मातशें एक्सक्यूज करे कित्याक ते चपकून तोंडा कॉलीफ्लावर म्हूण येयलो मोगे तोंडा सो थिंगा मातशें एक्सक्यूज करे म्हाका ओके. सो आतां कॉलीफ्लावर घेयलें आनी ते हॉट प्लेटी पोंदा आसलो गॅस चालू आहा तेका सो ते रोस्ट करपा लागलें लायक वेगवेगळे कितको मुजाचे वाचताय तसलो करप. सो गॅस जालें हेचो रोस्ट जालें गरम आहाय सो आतां तेंची स्कीन काडपाची अशें करून ओके लायक आमकां उज्या भाजता तशें करून सेम कोण गो हांवें हिंगा हॉट प्लेटीचे भाजले कित्याक आमकां हिंगा चूल ना न्ही करून जालें हें सगळें काडपाचें गरम आहा बरें चड गरम लागता त्या म्हाका बेगीन काबार करपाक ताका लागून हांव तें मातशें गरम आसतना काडटा आनी गरम आसतना काडल्यार बरें कित्याक रोखडें येता भायर सरता सगळें. सो हितूंक आतां सो हे गायस आतां तें जालें सगळें मुगेलें काडून जालें आख्खें थोडें तेका स्किनूय घायलें हेचो ती रोस्ट जालो ती तेजेर तेका फ्लेवर येता बरो. आमी गोंय कितको भाजता गोंय उज्या भाजले जाल्यार स्कीन ती ऑटोमॅटीक वयता कळ्ळें तुमकां म्हळ्यार हिंगा ते हेजे हॉट प्लेटीचे भाजले म्हण तितले वचना ती. मागीर तें जालें म्हणटरी हेचो हें घेयला ऑनियन चॉप करून घेयला गार्लीक क्युमीन चिली आनी चिली पावडर घातो हांव आनीक सॉल्ट एस करून तुमकां टेस्ट जाता तसलें. तुमकां वायट पेपर आहा जाल्यार वायट पेपर घालाय ओके. एक पॅन घेयला तें पॅन मातशें गरम जावपा दवरल्या मागीर तुमकां हांव दाखयतलो ओके. फर्स्ट हांव घातलो हेचो हें क्युमीन घाता फर्स्ट तें मातशें हें जावपा जाय करपा जायना मातशें लायक रोस्ट जावपा जाय तें. सो आतां तें सगळें घायलें क्युमीन घायलें इल्लीशी ऑयल घायलें ओके. ऑयल न्ही ऑलिव्ह ऑयल बी आहा जाल्यार तुमकां घालपा जाता ओके. ऑलिव्ह ऑयल बरी घालता सो आतां हांव मातशें तें सोते करता लायक फ्लेवर येवपा जाय. ऑनियन न्ही मातशें रॉ आहल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लम ना मातशें क्रंचीनस आसा तेजें आनी बरें लागता ओके. आनी सॉल्ट घालपाचें तुमकां जाय तितलें टेस्ट करपाक आनी चिली पावडर लायक तुमकां स्पायसी जाय जाल्यार चिली पावडर तें ऑलरेडी चिलीज घायले ग्रीन आनी रेड. मातशें सोते करता पयलीं आनी मागीर आतां हांव तितून एड करता हेचो हें तेजें उदक सयत घालपाचें ओके. कित्याक ती ब्रिंजल न्ही म्हाका सारकी कूक जाल न्ही सो हिंगाय मातशें तें बरें मिक्स करतलो आनी स्लो कूक करतलो. सो गायस जाल्यार तें म्हाका ऑलमोस्ट कूक जालें बट मातशें लांब आहा न्हू सो तें मातशें थंड जालें म्हणटरी हांव मिक्सरान घातलो ब्लेंड करतलो कित्याक ब्लेंड केलें जाल्यार आनी बरें स्मूथ लायक पेस्ट एश जाता. सो तुमकां मागीर तें कितको खावपा जाय तें खावपाक तुमच्या आतां तें मातशें व्हडले पिसीस आशिल्ले हेचे कळटाय सो हांव सद्या हँड ब्लेंडर यूज करतलो आनी मागीर स्मूथ पेस्ट करतलो आनी मागीर खावपाचें. सो हें आतां हें पेस्ट जालें मुगे ऑलरेडी तेजो आतां रेडी टू ईट ओके. सो हे गायस केला आतां ऑन टोस्टाचेर लायला आनी मागीर इल्लोसो लेमन घाता कित्याक लेमन घातल्यार मातशें फ्लेवर येता म्हूण. तुमकां जाय जाल्यार घालपाचो आहा म्हाका लेमन घायन लायक सो हांव घातलो लायक असो टोस्ट केला आनी टोस्टाचेर तें लायला बरें लागता खावपाक. तुमी करा तुमी हाय काय आसतात तें म्हाका